मगाचे बा बणीनू देवान आपल्या पुताक हे संवसार धाडलो आनी ताका एक खास मिस्सांव दिल्लें आनी तें म्हणजे सुर्गींच्या राजाचे खबर दिवंक जेजू संवसार दिवन ह्या ही खबर दिली आनी एक भाशेन लोकांच्या खालसांत मनांत हे सुर्गींचे राज स्थापले आनी हे वावर हो वावर फुडें व्हरूंक जेजून बारा शिश्यांक विचून काडले आनी आयकलां मिशन डिस्कोस ह्या भागांतलो एक धाकलो भाग तेन्ना जेजू ह्या शिश्यांक गांवां गांवांत धाडटा आनी हीच राजाची खबर सांगूंक तांकां धाडटा आनी तांकां तो अधिकार दिता वचात म्हणटा म्हज्या नांवान आनी जे पिडा पिडा आसात मेल्ल्यात तांकां बरे करात हीच खबर आमी आयकता फिरगुजेच्या इतिहासांत आमी जाणांक भगवान पावलो सगळो लागून त्या वेळाचो व्हड मिशनार गांवांनी गांवांनी वचून खूब खूश लोक सोसून ताणें ही खबर सगळ्याक परगटली मागीर पळयता दोन सगळे व्हड मिशनार फ्रांसीस शाबियर आनी आविला तेरेजा दोगांनी वेगळे तरेन देवाची खबर सांगली शाबियरान गोंया येवन आनी जायत्या गांवान वचून देवाची खबर सांगली पूण तेरेजान आपल्याच कमांडान रावून एके भाशेन ती व्हड मिशनार जाली जेसून आमकां हेंच आपोवन दिल्लें आसा आमचो गरज ना गांवां गांवांनी वचोन हे देवाचें उदक परगटूंक पण जें जें काम करतात आमी जे जे गांवांत घरांत रावतात जर आमी जिवीत प्रमाणीकपणान आनी जो वार आमकां दिला तो बरे भाशेन केल्यार आमी एके भाशेन व्हड मिशनार जावंक पावतले